नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तारीचो येवकार. खबरो विस्तारान. काँग्रेसीचो आदलो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकाराची गाडी अनवळख्यांनी फोडली. मडगांवां फ्युनरलाक वतानाची घडणूक. बजरंग दलाच्या कार्यावळीक आयतारा राज्य सिंग गोंयांत येता. तो धार्मीक तेड जावपा सारके वक्तव्य करता म्हूण गिरीशान ट्वीट केल्ले. ताच्या खातीर हल्लो म्हूण गिरीशाक दुबाव. काँग्रेसीचो आदलो गोंय प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकराची गाडी अनवळख्यांनी फोडली. गाडयेचो एक हारसो फोडलो. गिरीश खंय मडगांवां एका फुनरलाक गेल्लो. गाडी पार्क करून दवरिल्ले कडेन कोणे तरी हारसो फोडलो. गिरीशान पुलीस कंप्लेंट केला. आयज एक इवनिंग आमच्या कलिगाचे आवयची मरणां आमी ते हॉली स्ट्रीट चर्चान मिसा गेल्लो. कार थंय पार्क केल्ली सायडीक. सो ते मीस काबार जावन सिमेट्री वचपाक गाडी वचपाक पयल्यार ते कोण तरी फोडून गेले. मे बी तो एक हांवें ट्वीट केल्लो पळय मॉर्निंग. तो कोणा तरी ट्वीट केलो. सो तो एक जो हेट स्पीकर आसा, सो कम्युनल वायलन्स करपाक खूब तो तेजी हिस्ट्रीक आसा. सो गोंयांक एक कम्युनल वायलन्स जावपाक जायना. पीसफूल स्टेट कम्युनल आर्मी उरपाक जाय. सो त्या हेजे खातीर तांकां बॅन करचो हेजें बांड केल्लें हांवें. राजा सिंग म्हणून तेलंगणाचो आसा. सो कदाचित तांकां आवडलें आसतलें, पूण अशे थ्रेट्स दिवन जावं अशें इंटिमिडेशन करून आमी जे गोंयकार आसा ते गोंयकार इजिली अशे भिना न्हय. एक ग्लास फोडला. एक ग्लास फोडून गेले. हॉली स्पिटाक कितें गेलो तुमी? हॉली स्पीट थंय मीस आशिल्लें. मरणाची मीस आशिल्लें. ते मरणाचे मिसाक गेल्ले आनी भितर आशिल्लो. जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना भितर आशिल्लो. तो 4 ते 5 ह्या टायपा भितर जालो आसलो. पूण तुमचें कितें चोरून बी कितें येयला? ना इनफॅक्ट म्हाजी पर्स आशिल्ली गाडयेक आनी कितें हें आशिल्लें कांय व्हेलें ना. ओन्ली फोडे आनी गेले. फोडून गेले. तुमी कंप्लेन केला न्हू? पुलीस कंप्लेन आतां केल्या. प्रुडंटा खातीर सावयो डायज. गोंयांत सनबर्नाचें आयोजन कायद्याक धरूनच. इव्हेंटांत ड्रग्स विकिनात, प्रमोशनूय करिनात. विरोधाची कारणां वेगळीच. सनबर्नाच्यो तिकेटी ऑनलायन दिसतात. पास मात 3 पटीन. फुकट पास मेळना जाल्यार पासून खंय आमदारांच्या पावण्यार विरोध जाता. फुकट पास घेवन विकपाचे प्रकारूय सर्रास चलतात. सनबर्नाचो आयोजक हरिंद्र सिंग हेड ऑन. Consistently allegations are leveled that there is drugs, narcotics that is used at the Sunburn venue. Drugs is an international menace. Everybody knows the evils. To put the blame on Sunburn, to say that we are promoting, no. We are selling, no. We are advocating, no. If the outside world was clean and there were things at Sunburn, sure, blame us, right? The outside world is what it is. We can live in denial, but the truth is, it is there. It is here for a long period of time now. It initially started, became a huge brand, and suddenly the controversy started surrounding it. Another company, Viacom, decided to do another event, same date, same place. That tussle with Viacom cost us a lot. Next few years, 13 onwards, we've been in red in Goa. How much money do you make on a single Sunburn? All our ticketing data is available to you. We have never sold more than 25,000 tickets. But the crowd on ground is 70,000, 80,000. The reality is, our ticketing revenues are only for that 25,000. It is not for 70,000. The local politicians, the local leaders pressurizing you, stressing you कि हमें इतने पास चाहिए. Second day of Sunburn, 3-day event. Second day of Sunburn, at 3:34 in the afternoon, I am told, this is hearsay, that there was a meeting with all the MLAs and politicians and everybody, and they met Honorable CM at that time, and they said, revoke the permission given to Sunburn. And why? Because we haven't got our passes. It's like a birthright, you understand? Do you really think you give the passes free? Do you think they are passed on free, or No. somebody else is making money on them? No, they're getting sold. They're getting They're sold. getting sold. We can see it in front of our eyes. Why, Harry, every year your permissions are last minute? Every year we apply in the month of Jan. जैसे ही हमारा पुराना Sunburn खत्म होता है ना, we apply for the new one. Okay, I don't think people in Goa probably are aware. We do 300. Only one is in Goa, right? So we know our job. But even then, we have to go through the entire drill of convincing everybody. Are there any other motives behind delaying the permission, keeping them last I minute? don't know.
No. You're giving me a very nice smile, but you're not giving me an answer right now. गोंयांत मायनिंग सुरू जाला म्हूण सरकाराचो दावो, मात जमिनी परिस्थिती वेगळीच. गोंयांत पयलो ऑक्शन जाल्ल्या दिवचले मायनिंग ब्लॉकाच्या ट्रान्सपोर्टेशनाक थळाव्यांच्यो आडखळी. कोण पॉल्युशनाचो इशू करता, कोण म्हणटा शेतां वाट लायली, कोण म्हणटा थळाव्यांक जॉबाक घेनात. ट्रान्सपोर्टर म्हणटा कितल्या वर्सांनी मायनिंग सुरू जाला, चलूंक दियात. गोंयांत मायनिंग सुरू जालें म्हूण सरकाराचो दावो, मात ग्रावंड रियालिटी वेगळीच. दिवचले ब्लॉकाचे पयली ऑक्शन जाले. ट्रान्सपोर्टेशनाक थळाव्यांनी आनी शेतकारांनी आडमेळी हाडली. प्रत्यक्षात अजून मायनिंग बंदूच आसा. शेतां आशिल्ली तशी करून दिवची म्हूण शेतकारांची मागणी. शेतां आमची आहा ती उडयल्या डॅमेज करून. तुमकां हे दिना ते कंपेन्सेशन दिना म्हणटा. काय ना, अजून काय दिवंक ना. दिल्लें आहा भितून ते सांगता टायम लागेल. हां. म्हणजे टायम लागतलो. वर्स 2 वर्सां 5 वर्सां सांगू नजो. म्हणटकूच आतां आमी कितें करपाचें तें मातशें येवन आमचें सोल्युशन आहा तें सॉल्व करपाचें. जे शेताना जे कामाक लागलेले, आपल्या शेता खातीर कामाक लागलेले आनी आयज त्या कामगारांक काडून उडयलेल्या म्हणून आमकां हो पावल आयज उचलपाचें पडलें. थळावे सांगता ते प्रमाण कंपनीन सगळे पर्याय दिल्ले, मात कांय जाणांनी ते स्विकारिल्ले ना. ते खंय स्वता जावन ड्युटेक वचनात. मायनिंग ट्रान्सपोर्टात आशिल्ले ट्रक ओनर म्हणटात मायनिंग सुरू जावन आशिल्ल्यान सरकाराच्या येणावळीचेर परिणाम. ट्रान्सपोर्ट बंद असल्या कारणान आतां जेन्ना मालूच भायर वचचें ना, म्हणजे समज जर एक्सपोर्ट जायना जाल्यार कामगाराकूय भंय आहा की बाबा आमकां फुडें आमचें लायफ कशें जातलें. कित्याक कंपनी काय परत आमकां बसोवन दवरूं शकना. कंपनी फुडलो कसलोय विचार करूं शकता. तो आमकां भंय पडला. लोकलांचे प्रॉब्लेम आसतलेच, मात त्या खातीर आयज ट्रान्सपोर्ट जो बंद जाला हेज्या खातीर आमकां फुडें कामगारांक धोको आहा. ट्रान्सपोर्टेशन जर फाल्यां बंद जालें जाल्यार वर्कराची पाळी कशी येत न्हू ती हांव तुका सांगूंक शकना. कित्याक आयज वर्कर हांगा काम करता, फाल्यां जर कंपनीक कांयच रिनोवेशन येयना जाल्यार कंपनी आमकां कित्याक म्हणून कामाक थेयतली. कंपनी आमकां कामाक ठेवची ना न्हू. सुत्रां सांगता ते प्रमाण दर दिसा सरकाराक खंय 2 कोटीचें लुकसाण जाता. गोंया भर कितें जावंक शकता फुडले हो असोच इफेक्ट मागीर हो कशें आसा, हो ट्रेन भायर वयतलो हेचेर मागीर. आनी तो हो विशय आहा पळय हो प्रत्येक गोंयांचे मायनिंगेचेर हेचेर हें जातलो. हितून करून कितें जातलें हेचेर मायनींग म्हणना फुडें खंयचेच बिडींग हांगासर जावचें ना. तितून सरकाराकूय भितून लुकसाण आसा. आतां सरकाराक जेन्ना पयशे मेळटले पळय तेन्नाच सरकार म्हणटा ते सामाजीक ज्यो स्किमी ज्यो आसा पळय ज्यो सद्या चलयता हांगासर ते पयशे दिवपाक शकतलो. मायन अशी आहा की एकूच ब्लॉक आतां सध्या चालू जाल्लो आहा आनी अशेंच जर जालें आनी जे कोण मायनींग बंद करता ते जे आसा तेंचेर असो एक विचार करपाचो की ह्या मायनिंगा वयरसून आमी मुखार सरल्या. आयज भुरग्यांक शिकयल्या ह्या मायनिंगान कामां आसलेच म्हणून शिकयल्या. वर्सा 2012 गोंयांत मायनिंग बंद पडिल्ले. आतां 12 वर्सां उपरांत सरकारान ई ऑक्शन केला, मात ग्रावंड रियालिटी पळयल्यार मायनिंग आजून सुरू जाल्लें ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी साहिल मांद्रेकार. फातोड्डेच्या इन्व्हेस्टमेंट स्कॅम केशींत मायरन रॉड्रिक्सा सयत ताची पयली घरकान्न सुनीता आनी दुसरी दिपाली परबा कडच्यान 3 बँक लॉकरांतल्यान 3 कोटींच्यो 4 किल मायज वस्ती जप्त केल्यात. EOCची केस क्रायम ब्रांचीक दिल्या. आरोपींच्या बँक खात्यांत 2009 ते 2023 मजगती 130 मायज कोटींची ट्रान्झॅक्शनां मेळ्ळ्यात. आरोपी अब्रॉड. 7 जाणांक लुकआउट. The investigation in the case of investment fraud amounting more than 100 crore rupees has been transferred from Economic Offence Cell to Crime Branch. But just before handing over the case to the Crime Branch, Economic Offence Cell has seized properties worth 3 crore rupees from the prime accused Myron Rodrigues and his family members. And mainly from the 3 lockers in a bank at Margao, EOC has seized gold ornaments worth 4 kg and other property documents which amounts around 3 crore rupees. Now the matter has been transferred for further investigation to Crime Branch. Mukesh Kumar for Prudent. फोमेंतोचो अडवलपाल मायनिंग ब्लॉक ब्रेस्तार सावन ऑपरेशनल जाला. फुडल्या कांय दिसां भितर उत्तरेचे आनीक 2 मायनिंग ब्लॉक ऑपरेशनल जातले. खण संचालक नारायण गाड प्रुडंटा कडेन उलयलो. आमी ब्लॉक 5 जो ऑक्शन केल्लो
ब्लॉक 5 हांगा आसा अडवलपाल थिवी फोमेंतो रिसोर्सीस प्रायवेट लिमिटेड हांचो ब्लॉक तो ब्लॉक कालच्यान सुरू जालो, म्हणजे तांचें प्रोडक्शन कालच्यान सुरू जालें. सो तुवें म्हणलां तसो पयलीं वेदांताचो सुरू जाल्लो, तांचें प्रोडक्शन सुरू आसा, तांचें ट्रान्सपोर्टेशनूय सुरू जाल्लें. आतां कालच्यान नवीन मायन सुरू जालें ती फोमेंतोची. ओके. अशें म्हणून आतां सद्या पर्यंत आमच्यो 2 म्हयने सुरू जाल्यो. येणाऱ्या काही दिसांत आनीक 2 म्हयने, म्हणजे एक सालगांवकर शिपिंगाची आनी दुसरी राजाराम बांदेकराची. तांकां दोनूय त्या मायनींग EC मेळ्ळ्या, तांकां कन्सेंट टू इस्टॅब्लिशय मेळ्ळ्या. तांचे कन्सेंट टू ऑपरेट तो प्रोसेस चालू आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन. व्हेरी शॉर्टली दोज 2 मायन्स ऑल्सो वील बी ऑपरेशनल. So in all 4 mines will be operational now. 2 are already in operation. 2 will be operational shortly. So total 4 mines will be operational. म्हाजनी कायदो आनी कॉम्प्रोमिजो प्रमाण नोंद गोंयच्या देवस्थानांचें वेवस्थापन प्रशासन म्हाजनां कडेन उरता. मडकय नवदुर्गा देवस्थानाचे केशींत हायकोर्टाचो निकाल. देवस्थानाचे धार्मीक वा विधीचे अधिकार म्हाजन आनी तांचे वेवस्थापन समिती कडेन. जिल्लो कोर्टाच्या आदेशाक आव्हान दिवपी म्हाजनांची याचिका हायकोर्टान मान्य केल्या. मडकय नवदुर्ग देवस्थानाची केस बिरेस्तारा हायकोर्टाच्या एकोड्या खंडपीठा मुखार निकालाक आयली. जुईज भरत देशपांडेन निकाल दिलो. देवस्थाना ही भौशीक मालमत्ता, थंय संविधानाचे कलम 25 प्रमाण भौशीक धर्मीक स्वातंत्र्याचो मुळावो हक्क लागू जाता म्हण गांवच्या लोकांचे समितीन आर्ग्युमेंट घालून वाद कोर्टात व्हेल्लो. हे केसीत जिल्लो आनी सत्र कोर्टान दिल्ल्या आदेशाक म्हाजनांनी हायकोर्टात आव्हान दिल्लें. हायकोर्टाच्या निवाड्या प्रमाण देवस्थानाचे धार्मीक अधिकार वा विधी करपाचे अधिकार म्हाजन तशेंच वेवस्थापन समिती कडेनूच उरतात. म्हाजनी कायद्या प्रमाण देवस्थानाचे वेवस्थापन प्रशासन हे म्हाजनांकडेनूच. कॉम्प्रिमिजो 1910 देवस्थानाचो कारभार म्हाजनी कायद्यान थारायल्ल्या प्रक्रिये प्रमाणूच जावंक जाय. देवस्थान नेमा प्रमाण देवस्थानाचे धार्मीक वा हेर विधी करपाचे अधिकार म्हाजन तशेंच वेवस्थापन समितीक आसात. देवस्थानाक भौशीक चौकट लागू नाशिल्ल्यान थंय संविधानाचे कलम 25 प्रमाण धार्मीक स्वातंत्र्याचो मुद्दो थंय लागू शकना. CPC नेम 11 सकल गांवच्या लोकांनी केल्ल्या देवी नवदुर्गा प्रतिष्ठान ट्रस्टाचो दावो हांगा लागू जायना. म्हाजनांचे अधिकार सरकारान 1910 वर्सा कॉम्प्रोमिजो प्रमाण निश्चित केल्यात. ताका आतां आव्हान दिवंक मेळना. नवदुर्गा प्रतिष्ठान ट्रस्टाक धार्मीक विधीच्या अधिकाऱ्यांनी मेतेर जावंक दिवचे न्ही म्हूण म्हाजनांनी याचिका घाल्ली. ताचेर ही निरीक्षणां नोंद करून जिल्लो न्यायालयाच्या आदेशाक आव्हान दिवपी म्हाजनांची याचिका मंगळारा हायकोर्टान मान्य केली. मात प्रतिवादी गांवच्या लोकांच्या आदवोगादाचे विनवणे उपरांत आपल्याच ह्या आदेशाचे कार्यवाहीक हायकोर्टान 6 सप्तकाची स्टे दिल्या. गांवच्या लोकांच्या आदवोगादान 8 सप्तकाची स्टे मागिल्ली. तेच प्रमाण ट्रायल कोर्टान चालू आशिल्ले हेर संबंधीत केशींचे प्रक्रियेकूय 6 सप्तक जैसे थे ऑर्दर दिल्या. गांवच्या लोकांच्या देवी नवदुर्गा प्रतिष्ठान ट्रस्टाक ह्या निकालाक आव्हान दिवंक मेकळीक आसा. ते खातीर 6 सप्तकाचो प्राज हायकोर्टान मेकळो दवरलो. मात सद्य स्थिती मडकयच्या देवी नवदुर्गा देवस्थानाचे धार्मीक वेवस्थापन आनी प्रशासकीय अधिकार म्हाजनांकडे प्राप्त आसात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मांद्रेच्या आदल्या सरपंचाक मारबडय करपी 6 आरोपींक कारवार कर्नाटका सावन अटक. सगळे आरोपी गोंयकार. अटक चुकोवंक खंय ते गोंया भायर गेल्ले. जिल्लो पावण्यार तयार केल्ल्या स्पेशल टिमीन विश्वनाथ हरिजन, सुरेश नायक, साईराज गोवेकार, फ्रँकी नाडार, मनीश हडफडकार आनी उद्देश कारीशेट्टीक अटक केली. जमिनी बळकावपाच्या प्रकरणात जाधव आयोगाच्या अहवालात नांवां आशिल्ल्या नोटरी आड कायदेशीर कारवाय करतले. सगळ्यांक डिसमीस करतले. प्रक्रिया चल्ल्या म्हूण कायदो मंत्री आलेश सिकेर सांगता. केपें सांगे बार असोसिएशनाचो अध्यक्ष संजीत देसाय म्हणटा ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची. कायदो मंत्री रजिस्ट्रार ऑफिसांतल्यान स्टाफाक कंट्रोल करूंक शकना. ताणेंच राजिनामो दिवचो. If the government had set up inquiry committee under Justice Jadhav, if you go through his report, he has clearly mentioned
names of some of the notaries who, according to him, had connived with the land grab. So I just thought, since I had the privilege of being in the midst of lawyers, some of them were notaries, that I should appeal to them and request them, let us pull up our socks and ensure that we walk hand in hand to try and stop this land grab. So those named are they from South Goa? No, I'm not going to delve into from where they are. I'm not going to delve. I'm not going to even tell you their name. You lay your hands on the other report and maybe you will find them. I'm not going to tell you. So all those who are named in this... I will terminate this. The process is on. केपें सांग्या बार असोसिएशनाचो अध्यक्ष म्हणटा ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची. And he was not very clear who are the advocates who are involved in this, or his staff who is involved in this. So as a law minister, as per my say, he has failed in doing his duties, representing the entire Kepe, Sange, Darbandora and Kankona Taluka lawyers. I have asked for a judicial inquiry, or otherwise if you can't do that, he will have to step down as a minister. That is what I have already written to the Prime Minister's office, to the Governor, to the President of India and the Chief Minister, and I have requested them to, if he can't do it, then remove it from the ministry. प्रुडंटा खातीर 6वी अडायस. गोंयांत फक्त 8% भुरग्यांनी ऑटोमॅटीक परमनंट एकाडेमीक अकाउंट रजिस्ट्री कार्डाक नोंद केल्या. म्हयन्याचे 9 आनी 10 तारखेर अपार कार्डाक रजिस्ट्रेशन मोहीम दवरतले. भुरग्यांचो आधार नंबर घेतलो म्हूण फ्रॉड जातले अशें ना, शिक्षण संचालकान क्लियर केला. अपार कार्डा वरवीं भुरग्यांचो डाटा दवरूंक खंय बरो पडटा. जॉब मेळा मेरेन म्हायती डिजिटल उरतली. अपार रजिस्ट्री फक्त 8% जाल्या. आतां गोंया सारकिल्या राज्यान फक्त 8% अपार रजिस्ट्री म्हणल्यार इट्स व्हेरी लो. तो त्या खातीर फूल देशभराक एक 9 आनी 10 तारखेक मेगा अपार दिवस म्हणून सुरवात जातली. म्हणजे डिसेंबर 9 आनी 10 तारखेक ती सुरवात जातली आनी ताज्या मागीर प्रत्येक म्हयन्याच्या 9 आनी 10 तारखेक मेगा अपार दिवस म्हणटा तो नांव किंवा आडनांव सरनेम पयलीं फाटीं केलें म्हणून कांय जायना. सो ते मातशें इंटरप्रीट करता अशें दिसता म्हाका थोडीं स्कुलां, की इन्स्ट्रक्शन कितें आसा की नांव जनरल रजिस्टरा प्रमाणे आसचें. भुरगे आमचे ते मायनर आशिल्ल्या कारणान तांच्या पेरंटाचो कन्सेंट इम्पॉर्टंट आसा. सो पेरंट थोडे ते प्रूफ ID प्रूफ दिवपाक फाटीं फुडें जाता. आधार नंबर दिलो म्हणून कांयच फ्रॉड जावपाचो कसलीच परिस्थिती ना, कसलोच भंय ना. दुसरी गजाल, अपार करप हें एकदम गरजेचें. हे अपार केलें जाल्यार डिजी लॉकरा सारकेले प्लॅटफॉर्म तांकां एवेलेबल आसतली आनी हे डिजी लॉकरा सारकेले प्लॅटफॉर्म मेळटकीर सगळी सर्टिफिकेट तांकां एका जाग्यार मेळटलीच. त्या बरोबर बाकीचे कितें आसा पळय न्ही तांचे ते मार्क्स म्हणा, ग्रेड ऑर क्रेडिट्स, ते सगळे एका जाग्यार मेळटले. हणजूण कायसू ग्रामसभेत दोतोर इनासियो फर्नांडिसाक मारपेट प्रकरणांतले दुबावीत आरोपी गजानन राजन तिळवे आनी कालिस्टो जॉन फर्नांडीस ह्या दोगांक हणजूण पुलिसांनी 12 दिसां उपरांत ब्रेस्तारा धरले. 24 वरां भितर सोडले. 24 नोव्हेंबराक पंचायत सभाघरात ग्रामसभे वेळार मारपेट जाल्ली. सावंड पोल्युशनाचो इशू केल्लो म्हूण बोवाळ. नमस्कार. हालींच अंजुना कायसोवा ग्रामसभेत एक एसॉल्ट जाल्लो. डॉक्टर इनासियो फर्नांडीस हाणें एक सावंड पोल्युशनाच्या मुद्द्या वयल्यान जे लोकल्स आहा तेंच्यांनी डॉक्टर इनासियो फर्नांडीस हाका मारिल्लो ग्रामसभेत. सो ह्या प्रकरणान दोनूय पार्ट्यांनी क्रॉस कंप्लेंट केल्ल्यो. काल अंजून पुलिसांनी जो कंप्लेनर आहा डॉक्टर इनासियो फर्नांडीस हाणें जी कंप्लेंट केल्ली त्या कंप्लेनीचेर एक्शन घेतिल्ली आसा. आनी जे हे आसले आरोपी आसले गजानन तिळवे आनी कालिस्टो फर्नांडीस हाका काल अंजून पुलिसांनी अटक केल्ली. आयज अंजून पुलिसांनी हांकां कोर्टान प्रोड्यूस केल्ले. कोर्टान हांकां बेल ग्रांट केल्ली आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरभ शिरोडकार.
पाकिस्ताना सावन आयिल्ल्या 3 जाणांनी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिशनाक येवन दर्शन घेतले. एक मूळ गोंयकार, दोग पाकिस्तानाचे. एकल्या फादराचो आस्पाव. We are very satisfied with the relationship between two countries, and in our case especially I would mention the High Commissioner in Pakistan has helped us a lot. He was very gentle and helpful in obtaining visas, of course fulfilling all the requirements. So people feel that we are one, our heritage is one, our culture, language is one. So it's a people-to-people relationship. Well, I can safely say that there are about 5,000 Goan Konkani-speaking Christians living in Pakistan. I was very enthusiastic. So when we reached there, I somehow got extra energy into me, and I was walking in front of these two gentlemen, and I was telling them to walk fast, so we need to go there. And it was a different atmosphere. You know, you felt the warmth, you felt the healing, you felt a real holy place. You know. My parents were originally from here, in Goa. My father is from Arpara and my mother from Kalangot. So my father was studying in Karachi that time, and he started working. So then he came here, got married, and then my mother also settled in Karachi. And then we continued our life there. We studied. I studied there. All my brothers and sisters are there. So this is how we are living in Karachi. शिक्षणीक वर्साचे 10 दीस भुरगीं बॅग हाडिनासतना शाळेक. शिक्षण खात्याची शाळांक अर्थ. भुरग्यांच्या फाटीवेले बॅगाचे वजे कमी करूंक सरकाराचो निर्णय. बॅगा हाडूना त्या दिसा भुरग्यांक फील्ड विजीट वा हेर प्रॅक्टिकल शिक्षण. शिक्षण संचालक प्रुडंटा कडेन उलयलो. कांय शाळांनी वेवस्था थोडी भोव ह्या आदींच चालीक लागल्या. हेवी बॅग जर तांणी आपल्या फाटीचेर घेतले जाल्यार ताचे खुबशे वायट इफेक्ट जावंक शकता. म्हणून बॅगाचे वेट कमी करपाचो एक कॉन्सेप्ट आशिल्लो. त्या खातीर आमी एक सर्क्युलरूय काडिल्ली आसा की भुरग्यांनी 2 सेट ऑफ बुक्स वापरचे. एक ओल्ड जे फाटल्या पयलींच्या भुरग्याचे आसात ते भुरग्यांक दितात आनी नवो सेट ऑफ बुक्स. तातूंत तो एक सेट घरा दवरपाचो आनी दुसरो सेट स्कुलान व्हरपाचो. सो हातूंत बॅगाचो वेट कमी जातलो. बॅग लेस डेज एक कॉन्सेप्ट आमी स्कुलांनी चालू करतो. सो आमी पोरूच्यान 6th स्टँडर्डाच्यान हे सुरवात केले. आनी बॅग लेस डेज म्हळ्यार कितें एक्झॅक्टली करप आनी बॅग नासतना भुरगे जर बुकां नाल्यार नोटबुक्स कांयच घेनासतना आयले जाल्यार स्कुलान तांकां बिजी कशें दवरप. आतां पावसान बी थोड्यो गोश्टी तांकां इजिली आमी दाखोवंक शकता. नेचरान व्हरून पानां दाखोवंक शकता, उदक फ्लो, खंय एक्सकर्शनाक व्हरूंक शकता. सो अश्यो वेगळ्यो स्ट्रॅटजीज आसता आनी त्यो स्ट्रॅटजीज इम्प्लिमेंट करपाचें काम टिचरांनी करपाचें अशें सजेशन त्या सर्क्युलरान दिल्लें आसा. 10 दीस अशें आमचें सजेशन आशिल्लें. खंयचेय 10 दीस 10 कंटिन्यूअस अशें न्ही. एकदां खंयचेय भुरग्यांक एकाडेमीक इयराचे 10 दीस. एकाडेमीक इयराचे 10 दीस ऑलरेडी चालू जाले गोंयांत. चालू जाला ह्या वर्साच्यान पोरूच्यान फाटल्या वर्साच्यान जाला. सगळी स्कुली पालकाक टिचरांनी सांगपाक जाय की अशे दीस आसतले ज्या दिसांनी भुरगीं बॅगां घेवन येवपाचें ना. जाल्यार ही सुरवात. हाज्या फुडें मागीर ते 10 दिसाचे चडूय दीस जावंक शकता. बुलेटीन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाचे आतां न्यूज आनी प्रोग्राम्स 2 यूट्यूब चॅनल्स. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट गोवा डिजिटल यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.